दिवचलचे पार्किंग सध्या मोठे प्रश्नचिन्ह जाला, खास करून दिवचल मार्केट एरिया। आधीच दुकळ तेतून 13वो म्हयनो म्हणटात तशेंच चवथी कडेन ही समस्या आनीक खर जावपाची आसा। पालिका आनी ट्रॅफिक सेलान मेळून हेजेर उपाय काडपाक जाय, दिवचलकारांक दिसता। आता चवथ लागीं पावल्या आनी जी समस्या जाता ट्रॅफिकेची, चवथीचो बाजार जेन्ना आसता तेन्ना ती खूबच वाडटा दिवचल मार्केटान। ट्रॅफिक तशेंच म्युनिसिपालिटीन कितें गायडलायन्स घालून दिल्या पूण ते कोणूच पाळिना। बेशिस्त प्रमाणान हांगा पार्किंग जाता, त्या खातीर खुबसो प्रॉब्लम ह्या वेळार जाता। हरशीं सुद्दां तो प्रॉब्लम आसता, पूण चवथीच्या वेळार जी मार्केट आसता ते खूब मोठ्या प्रमाणान जाल्ल्या कारणान हांगा खुबश्यो समस्या निर्माण जाता मार्केटान। जे वेपारी येता तांकांय बी ताजो त्रास जाता, तशेंच शॉपवाले आसता तांकांय बी त्रास जाता। लोक खंयच्या खंय गाडयो पार्क करून, तशेंच जे वेपारी थोडे गाडयो घेवन येतात आनी आपले जे सामान विकतात ते बी खंयसरूय पार्क करून आपले सामान विकपाचे प्रकार हांगा घडटात। हाचेर लक्ष दिवपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। तशेंच मार्केटान जे रस्ते मोठे आसा पूण जे पार्किंग खंयच्या थंय जाल्ल्या कारणान ते रस्त्यांचेरूय समस्या निर्माण जाता, ताचेरूय लक्ष दिवपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। हाचेर लक्ष दिवन ट्रॅफिक सेल तशेंच म्युनिसिपालिटीन आपले मनीस हांगा डिप्लॉयड करून ही समस्या चवथीच्या टायमार सोडपाक जाय। आतां एक 8 दीस उरले आनी आतां मार्केट सुरू जातलें, मार्केट सगळें लोक येवपाक सुरू जातले। हाचेर लक्ष दिवन सारकें ट्रॅफिकाची समस्या सोडोवपाक जाय। मार्केटान जी आसा ट्राफीक, ज्यो गाडयो त्यो इतक्यो वाडल्यात जेणे करून ह्या मार्केटान मनशाक भोंवपाक सुद्दां अडखळ जाता। हांव आयज जवळ जवळ 8 दीस उरले चवथीक। हांव रिक्वेस्ट करतां बिचोली नगरपालिका आनी ट्राफीक सेल जो बिचोलीचो सेल आसा ट्राफीक सेल, ताका हांव रिक्वेस्ट करतां, हांगा जर शिस्त लागतली ह्या मार्केटान, जर वेवस्थीत जे बाजार करणारे जे गांवांतून येणाऱ्या लोकांक जर बाजार वेवस्थीत करपाक जाय जाल्यार पयलीं सगळ्यान पयलीं ह्यो गाडयो ज्यो भितर मार्केटा भितून भोंवतात किंवा हांगा ज्यो वेगवेगळ्या जागा ठिकाणी पार्किंग करून दवरतात ताका वेवस्थीतपणे तांकां पार्किंग जागा दिवची, जेणे करून मार्केटूय हांगा वेवस्थीतपणे धंदो जातलो। जे गांवांत जे चवथी कडेन जे ल्हान ल्हान गांवांतसून जे लोक येतात धंदो करपाक स्पेशल, आनी ते त्या धंद्याचेर डिपेंड आसता। चवथी कडेन वेवस्थीत धंदो जालो जाल्यार तेजे फुडलो जे आयुश्य आसा किंवा फुडलें जे जगणें आसा ते त्या धंद्याचेर चलता, जेणे करून वेवस्थीतपणे धंदो जावपाक जाय जाल्यार जे पार्किंग ही समस्या दिवचेल्यान ह्यो गांभीर्यान लक्ष घालपाची गरज आसा। जे हांव विनंती करता पुन्हा एकदां बिचोली नगरपालिकेक की हेजेर पूर्ण लक्ष घालून वेवस्थीतपणे हांगा मार्केट लागचें, चतुर्थीचो बाजार भरचो आनी हो जो गाडयो आसा ते वेवस्थीतपणे पार्किंग ताका जागा दिवची, उपलब्ध करून जागा दिवची। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार आनी मनीषा जाधव।